नमस्कार. पणजी दूरदर्शनच्या कार्यावळींक तुमकां सगळ्यांक येवकार. मतदार साक्षरता ही कार्यावळ चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर आणि पणजी दूरदर्शन जोडपणान तुमच्या मेरेन पावयता. ह्या कार्यावळींतल्यान आमी वेंचणुकां विशीं, मतदान प्रक्रिये विशीं विस्तारान माहिती आमच्या दर्शकां मेरेन, सामान्य जनते मेरेन, नागरिकां मेरेन आनी मतदारां मेरेन पावयतात. वेगवेगळो विशय घेवन ह्या विशयाचेर भासाभास करतात. आमच्या स्टुडियोंत जे ऑडियन्स आसात तांचे प्रस्नाच्यो जापोय दितात. आयज आमचो जो विशय आसा तो विशय आसा औपचारीक शिक्षणात मतदार साक्षरता आनी ह्या विशयाचेर माहिती दिवपाक आयज आमच्या वांगडा आसात गोंय विद्यापीठाच्या पॉलिटिकल सायन्स विभागाचे सहाय्यक प्राध्यापक रावजी गांवकर. आमच्या कार्यावळीन तुमकां येवकार. नमस्कार. तशेंच आमच्या स्टुडियोत आयज पॉलिटिकल सायन्स आनी लायब्ररी सायन्स ह्या विशयाचे गोंय विद्यापीठाचे विद्यार्थी आसात. तुमकां सगळ्यांक येवकार. नमस्कार. सुरवातेक आमी भासाभास करतलीं. म्हजे जे कांय प्रस्न आसात ते आमचे आयज जे तज्ञ आसात स्टुडियोंत रावजी गांवकर हांकां विचारतले आनी त्या उपरांत जे आमचे प्रेक्षक आसात, दर्शक आसात, तांचे जर कितें प्रस्न आसत जाल्यार तेय प्रस्न आमी घेतले. सर, एक गोष्ट म्हणजे तुमी प्रायमरी लेवल साकून पोस्ट ग्रॅज्युएट लेवल पर्यंत विद्यार्थ्यांक शिकयला आनी ह्या शिक्षणाचो तुमकां अणभव आसा आनी हो विशयय तसो आसा तो म्हणजे औपचारीक शिक्षणांत मतदार साक्षरता. तर सुरवातेक म्हाका विचारून तुमकां दिसता की आमची जी शिक्षण पद्दत आसा तातूंत लोकशाये कडेन कशे तरेन पळयतात किंवा खंयच्या नदरेन पळयतात? ते बरोबर आसा अक्षता. तशें पळोवंक गेल्यार भारत हो एक संवसारांतलो व्हडलो लोकशाही देश आनी भारतान ही लोकशाही खूब परिश्रमान पळयला. भारताची जर लोकशाही जपून ठेवतलो जाल्यार ती आयज नागरिकांची जबाबदारी जावन आसा आनी ही आमकां घटनेन दिल्ली आसा. घटनेन सगळें अशें नमूद केल्लें आसा. भारतांत लोकशाहीक वेगवेगळ्या कारणां लागून आपणायल्ली आसा. तातूंत म्हटल्यार आमचो अणभव, आमचो इतिहास, आमची संस्कृताय, आमचें वेगळेपण ही कारणां आसा. ताका लागून ही एक उरची, ताका लागून आमी लोकशाही आपणायल्ली आसा. भारतांत लोकशाही टिकून दवरपाचें आयज काम तरणाट्यांचें आनी ह्या युवा पिढीचें. ह्या युवा पिढी तरणाटे टिकून दवरितले जेन्ना तांकां योग्य पद्दतीचें शिक्षण मेळटलें. शिक्षण हें एक अशें माध्यम जावन आसा ते केदो व्हडलो बदल हाडून करूंक शकता. आयज तुमी भारताची लोकशाही पद्दत पळयली जाल्यार भारताची लोकशाहीची पद्दत रचना ही आमच्या घटनेन केल्ली आसा. आयज भारताची खुबशी अशी मतदार जाता. ती केंद्र सरकार आसूं किंवा राज्य सरकार आसूं किंवा सकणे पावण्यावेली सरकारां, पंचायत किंवा म्युनिसिपालिटी ही सगळी लोकशाही पद्दतीन घडयली गेली वता आनी हातूंत सर्वसामान्य जनता मतदानाच्या वेंचणुकेच्या माध्यमान वांटेकार जाता. हातूंत आमी अशें म्हणटा की इलेक्शन म्हणटा लोक वेगळे नदरेन पळयता. पण इलेक्शनाचो खरो अर्थ म्हणल्यार लोकांक खूब प्रमाणांत मोठ्या प्रमाणांत भागीदार करता. इलेक्शन हें फक्त माध्यम आसा की तातूंत आमी लोकांक बरे पद्दतीन हे लोकशाहीक वांटेकार करून घेतात. तेच प्रमाणे आमी इलेक्शनाच्या वेंचणुकेच्या माध्यमान आमी सत्तेन शांततेन बदल हाडटात. भारताक मतदान घेवपाक, वेंचणूक घेवपाक आमच्या संविधानान कलम 324 ते 329 ह्या कलमान एक स्वतंत्र इलेक्शन कमिशनाचो नोंद केल्ली आसा, उल्लेख केलो आसा. आनी ही स्वतंत्र निर्वाचन आयोग जो वेंचणूक आयोग म्हणटा तो ह्या देशाचो जे आमी फ्री अँड फेर इलेक्शनाचो सुवाळो तो बरे भशेन घडयता आनी ते तांकां घडोवपाचो खूब यत्न आसा. त्या खातीर ते सातत्यान काम करतात. लोकशाहीची परंपरा ही टिकून उरपा खातीर आयज ही संस्था खूब वेगवेगळ्या पद्दतीन आपलें काम कार्यरीत आसा. हेचोच एक भाग म्हळ्यार शिक्षण, शाळेय वेवस्थापन हितून तांच्यांनी स्वीप सिस्टमॅटीक वोटर्स एड्युकेशन एंड इलेक्टोरल पार्टिसिपेशन ह्या उपक्रमाचो उपयोग केलो आनी तातूंत ते खूब तांकां यश आयलें. आयज तुमी तर पळयली जी भारताची जी वोटर्स टर्नआउट टक्केवारी ती वाडल्या ती ह्या उपक्रमा खातीर. तुम्ही जेन्ना शालेय उपक्रमा भितर स्वीप म्हणजे आस्पावीत केलें अशें सांगतात किंवा जेन्ना शालेय म्हणजे तुम्ही खंयच्या पावंड्याक साकून आनी ताजी गरज कशा तरेन आसा की ल्हान भुरग्यांक साकूनच ताजी शिक्षण दिवपाची गरज आसा?
आणि खंयच्या पावंड्याक साकून सुरू केला किंवा ह्या अभ्यासक्रमाची भुरग्यां खातीर कितलीशी गरज आसा? हय, आयज आमी शालेय शाळांनी पळयल्या शिक्षण संस्थांनी स्वीप ह्या कार्यावळीच्यान और उपक्रमाच्यान आमी मतदान साक्षरता प्रत्यक्षान घडयता. तुमी पळयलें मतदार साक्षरता ही मतदाना पुरतीच ना, ती त्याच्या पलीकडे आसा. आमी मतदार साक्षरतेच्यान खूब कितें शिकता. म्हाका ह्या आयज वेंचणूक आयोगाची तोखणाय करीन दिसता की ते स्वीप 4 स्वीप जाल्यो. स्विपाचो जन्म 2009च्यान स्टार्ट जाल्यो आनी हो आतां सद्याक स्वीप चालू आसा तो 4थो टप्पो चालू आसा. 3ऱ्या टप्प्यार आनी 4थ्या टप्प्यार हांच्यांनी शिक्षण संस्था खूब भर दिल्लो आसा. म्हणजे जे युवा पिढी आसा तांकां हें ज्ञान चड ज्ञानाचो प्रतिसाद जावचो म्हणून तांकां खूब जागृताय जावची म्हणून खूब कार्यावळी घडोवन हाडल्यो. सो आयचो तो टप्पो आसा स्वीप 4. स्वीप 4थो तो 2020 ते 2024 पर्यंत चलतलो. तो एक असो एक घट खामो कसो तो आमचो इलेक्टोरल लिटरसीचो उपक्रम प्रत्यक्षांत घडयता. तुमी पळयलें की आमचो तरणाट्याक आयज अत्यंत ह्या मतदान साक्षरतेची गरज आसा. कित्याक आयचे तरणाटे हे फुडले फुडारी. त्या खातीर तांकां योग्य ते पद्दतीन शिक्षण दिवपाक जाय. आयज कित्याक शिक्षण पळयल्यार शिक्षण हो एक मनीस घडयता, समाज घडयता, देश घडयता. त्या खातीर ताका योग्य ते पद्दतीन देश हिताचें शिक्षण आसा तें ताका मेळपाक जाय. भारताचें शिक्षण हे शिक्षण धोरणांनी गेली वता. आयज पर्यंत भारतांत 3 शिक्षण धोरणां जालीं. ती म्हटल्यार पयलें शिक्षण धोरण राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 1968, दुसरें राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 1986, मागीर तातूंत 1992 कांय बदल जालो ताका आमी प्रोग्राम ऑफ एक्शन म्हणटा. आनी आतांचें नवीन शिक्षण धोरण 2020. पयलीं जी 2 शिक्षण धोरणां आसा तातूंत एक देशाचो आराखडो तयार केलो की देशान भुरग्यांक पयलीं ते 10वे आनी फुडलें शिक्षण कशें मेळटलें. पयलीं 1968 आनी 1968 ह्या शिक्षण धोरणांनी एक स्ट्रक्चर केलें 10+2+3 1 ते 10 आनी मागीर हें मुळावी हें सगळें अख्ख्या देशाक कॉमन जालें. ती फुडें व्हरपा खातीर आमच्या हितून कांय शिक्षण संस्थाचो हें जालो काय NCERT आसा, SCERT आसा, तशेंच CBSE आसा, तशेंच NCERT आनी बाकीच्यो संस्था हें शिक्षण फुडें व्हरपा खातीर नॅशनल करिकुलम फ्रेमवर्क हे तयार केले गेले. आनी नॅशनल करिकुलम फ्रेमवर्क हांच्या अंतर्गत लास्ट नॅशनल करिकुलम फ्रेमवर्क आसा ते 2005. तांच्या अंतर्गत आमी भुरगीं कितें शिकतलीं, तांच्या पुस्तकांची वेवस्था जाली, तांचे शिक्षणाची ट्रेनींग कशी आसतली, तांकां कशें तयार केले वते हेवूय तातूंत प्राधान्य दिलें. आनी कसल्यो आमी उपक्रम शाळेय पाठांतरान राबयतले हेवूय ताचो समावेश आसा. म्हणून म्हाका एक तुमकां हातूंत प्रश्न विचारन दिसता तो म्हणजे जो राज्यशास्त्र आसा तो वेगळो असो सब्जक्ट आमकां शालेय अभ्यासक्रमाक तसो दिश्टी पडना. म्हणजे हिस्ट्री एंड सिविक्स असो येता आनी मेजर जो भर आसता तो हिस्ट्रीचेर आसता आनी थोडोसो थंय सिविक्साचो हें आसता. सो ह्या शाळेंतल्या अभ्यासक्रमांत हो राज्यशास्त्र जो विशय आसा ताजे कडेन तुमी कशे तरेन पळयता? हय, खऱ्या अर्थान पळयत जाल्यार राज्यशास्त्राचो जे ज्ञान आसा तें सगळें पयलीं ते इवन द पोस्ट ग्रॅज्युएट सुद्दां सगळ्या लेवलार दिलें गेलें वता. पयलें पळयत जाल्यार तातूंत तें गणीत आनी भाशा सब्जक्ट आसा तातूंतल्यान दिलें गेलें वता. पयलीं आनी दुसरी पयली ओवरऑल एग्जाम फक्त रिटन घेवप ना, तांचे चडशे कृती करून तांकां शिकोवप, मल्टी लेवल एक्टिविटीज म्हणटा ताका. 3री 4थी 5वी हातूंत पळयत जाल्यार राज्यशास्त्राचें लोकशाहीचें ज्ञान तांकां पर्यावरण परिसर अभ्यासाच्यान दिले गेले वतात. आतां 6वेक पळयत जाल्यार एक तांकां सिविक्स म्हणून आसा. सिविक्स पुस्तक आसा तातूंतल्यान तांकां खुबशे अशे धडे आसा. पळयत जाल्यार हांव तुमकां काय सांगूंक शकता की तातूंत लोकशाही म्हळ्यार कितें, समानता म्हळ्यार कितें ह्यांचो तांकां अर्थ शिकयलो गेले वतात. तशेंच फुडें
सातवेक आनी आठवेक चड भर दिला. तांकां आमकां सरकार कित्याक जाय, राजकीय पक्ष कित्याक जाय, तांची काम कितें आसा, ते लोकशायेक वांटेकार कशें आसा. तशेंच सातवेच्या पुस्तकार तुमी पळयलां की सिविक्स पुस्तकार की युनिवर्सल एडल्ट फ्रँचायज म्हळ्यार कितें आनी हे युनिवर्सल एडल्ट फ्रँचायज कोणाक एप्लाय जाता आनी कोण तातूंत आपलें नांव नोंदणी करूं शकतात आनी ते कशे लोकशायेंत वांटेकार जावपाक शकता. सो ही सगळी म्हायती तांकां त्या पाठ्यक्रमांतल्यान दिली गेली वता. हे जालें अप टू 8th स्टँडर्ड. 9th आनी 10th स्टँडर्डा खातीर 2 पुस्तकां आसा आनी ती स्पेशल खास करून राज्यशास्त्र पुस्तकां म्हणून नमूद केल्ली आसा. तांकां एक डेमोक्रेटीक पॉलिटिक्स 1 आनी डेमोक्रेटीक पॉलिटिक्स 2. आयज आमी सगळी जी NCERTन पुस्तकां तयार केल्या ती तयारी सगळें वापरता. डेमोक्रेटीक पॉलिटिक्स 1 आनी डेमोक्रेटीक पॉलिटिक्स 2 हे दोनी 9वे आनी 10वे पुस्तक आसा. तातूंत आमी इन डिटेलान शिकता की हो देश म्हळ्यार कितें, लोकतंत्र म्हळ्यार कितें, लोकतंत्रेची प्रक्रिया कितें आसा, मतदान म्हळ्यार कितें, मतदाराक कोण वांटेकार जावपाक शकता, हें सविस्तर सांगलेलें आसा. हें अप टू 10वी पर्यंत सगळें कॉमन एज्युकेशन ऑल ओवर इंडिया. हे कोणी एज पर जे कोठारी कमिशन जावन गेले तांच्यांनी रिकमेंड केलें म्हणून ते फुडें चालीक लागले. मागीर 11वी जातकीर भुरगीं आपआपले विशय निवडटा कित्याक तांकां ते लोकशायेचें शिक्षण तितलें मेळना. पूण जे भुरगीं कला जे आर्ट्स घेता आनी खास करून राज्यशास्त्र विशय घेतात तांकां हें शिकपाचें मेळटा. 11वेच्या आनी 12वेच्या अभ्यासक्रमांत राज्यशास्त्राचें शिक्षण सविस्तर सांगलेलें आसा. पूण तातूंत चड असो भर ना की जे आमी आतां स्वीप एक्टिविटी करता स्विपाचो तितलो खास उल्लेख केलो ना. ओके. आमी आमचे जे ऑडियन्स आसात, दर्शक आसात तांचे कडेन वचुया आनी तांचे जर कितें प्रस्न आसात तुमकां विचारपाचे जाल्यार ते घेवया. कोण प्रश्न विचारूंक सोदता? सो म्हजें नांव महिमा काणकोणकर, लायब्ररी सायन्स विद्यार्थी गोंय. म्हजो प्रश्न जावन आसा NCF म्हणल्यार कितें? NCF म्हणल्यार नॅशनल करिक्युलम फ्रेमवर्क. आयज भुरगीं 1 ते 10वी पर्यंत कितें शिकतलीं आनी कशीं शिकतलीं, तांकां टिचर्स जे आमचे शिक्षक आसा कशे तरेन तांकां शिकयतले हें सगळें NCFान सांगलेलें आसा. NCF इज वन ऑफ द कोर शिक्षणाचो, त्याचे अंतर्गत शिक्षण दिलें गेलें वता. दुसरो प्रश्न घेवया आमी. नमस्कार, म्हजें नांव कविता नायक. म्हजो प्रश्न असो आसा की भारतांत इलेक्शन हो देशाचो मोठो सुवाळो असो कित्याक म्हणटात? बरो क्वेश्चन आसा कविता. कित्याक तर हो उत्सव सुवाळो घडोवपाक जायती तयारी करची पडटा. जे आयज म्हाका आमचे निर्वाचन आयोग आसा तांची तोखणाय करीत आसता की ते येदो व्हडलो देश आनी येदे व्हडले सुवाळो की तातूंत सगळ्यांक वांटेकार करप की एक सोंपें काम न्ही. तातूंत स्टार्टिंगच्यान जे इलेक्शन घेवपाची तयारी ती इलेक्शनाचो निकाल जायसर तांकां दीस रात झटचें पडटा. इतलेच खातीर की तो खूब व्हडलो आसा, खुबशे लोक वांटेकार जाता आनी वेगवेगळ्या पद्दतीन आनी शांततेन जाता. हें एक तेचे खाशेले गूण. आणि फक्त वेंचणूक घेवपा पुरतोच तो मर्यादीत उरना जाल्यार म्हणजे आतां जी आमची ही कार्यावळ सुद्दां आसा की मतदारांमध्ये जागृताय करची, तांकां माहिती दिवन साक्षरताय करची, हांगा साकून म्हणजे मतदारांच्या शिक्षणाक साकूनच सुरवात जाता ती मुखार वेंचणूक पर्यंत वता. हय, म्हाका आनी एक खास करून सांगन दिसता की आमी नमूद केलें की स्वीप एक्टिविटी अंतर्गत आमी शाळांनी इलेक्टोरल लिटरसी क्लब घडयलो आनी ह्या इलेक्टोरल लिटरसी क्लबाच्यान आमी वेगवेगळ्यो कार्यावळी राबयता. शिक्षणाक 2 भाग आसा. एक करिक्युलम जे हांवें तुमकां सांगलें की पाठ्यक्रमाक कितें आसा तें, आनी दुसरो भाग तो आसा को करिक्युलम. भुरगीं हांसत खेळपाक जाय, तांकां आवड निर्माण जावपाक जाय, कृती करून खेळपाक जाय. आनी स्वीप हो कार्यावळ पळयत जाल्यार खऱ्या अर्थान इट इज हांव म्हणून शिकता की तो भुरग्याचो इट्स अ चायल्ड सेंटर्ड. म्हणजे भुरग्याक जशें शिकपाक जाय तसोच तो भर जाता. ताका लागून भुरग्याक लोकशाही म्हणल्यार कितें, तांची वेवस्था कितें, लोकशाहीक कित्याक गरज आसा, खूब कितें शिकपाक मेळटा. तशेंच भुरग्याक
दुसऱ्याक ज्ञान दिवपाक तयार करपाक एक बरो प्लॅटफॉर्म ह्या सिपा अंतर्गत करपाक मेळटा. म्हणजे एक तर तांची बेजय भुरग्यांची पयलीं ल्हान आसतना साकूनच बरी जाता हय. आनी दुसरें म्हणजे ही जी भुरगीं आसात ती स्वता मतदार न्हय हय. पण तरी ती ते आपणाक जे मेळिल्ली माहिती किंवा शिक्षण घरा वचून जे घरचे मतदार आसात तांच्या मेरेनूय पावयतात सोयरे आजूबाजूच्या लोकांक हय. आनी जेन्ना ती स्वता मतदार जातली तेन्ना ही बेज घेवन मुखार वतली. हय. सो म्हणजे फावंडेशनच खूप बरें घालतात Right. अशें आमी म्हणूंक हय. शकतात असल्या आनी एक गजाल कार्यावळींतल्यान. की आयज शिक्षण हे वन ऑफ द फंडामेंटल रायट मूळ अधिकार जाल्लो आसा. आर्टिकल 21(21)A अंतर्गत ते पयली ते 8वी मुफ्त आनी स्वस्त आनी बरें शिक्षण मेळपाक जाय. क्वॉलिटी एड्युकेशन म्हणटा ताका. क्वॉलिटी एड्युकेशन दोन पाठ्यक्रमांनूय तेचो विजिबिलिटी जावपाक जाय. दुसरे तातूंत कृती आसपाक जाय. सो स्विपाचो आस्पाव शिक्षणा करता तो समतोल जाता की लोक भुरगीं बरे तरेन शिकपाक शकता हातूंत. ओके. आमी तिसरो प्रश्न घेवया. हांव क्लिंटन आल्मेडा, गोंय विद्यापीठान लायब्ररी सायन्स विभागाचो विद्यार्थी. म्हजो प्रश्न असो आसा, नवीन राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020 हाचे बद्दल तुमचें कितें मत आसा आनी ती मतदार साक्षरतेन कशी लाभदायक जावंक शकता? हय, खूब बरे प्रश्न आसा. आनी नवीन शिक्षण धोरण 2020 खूब बरें आसा. देशाची एक बरी वाटचाल वचपाची संभावना आसा आनी खूब वेळा अंतर्गत आमी लास्ट शिक्षण धोरण पळयता 1968 आमी 92 आनी खूब तेंपान 2020 जालें. हांव एकूच सांगूं शकता की खूब बरें धोरण आसा. पण मतदार साक्षरते बद्दल हें बेजीक स्ट्रक्चर एज्युकेशन आसा ते टप्पो चेंज करता. 5+3+3+4 आतां 4 वर्सां ती जे तातूंत आमी मतदार साक्षरता चड भर दिवपाक शकता. 9वी 10वी 11वी 12वी हे एकठांय केल्ले वता आनी हे भुरग्यांक चड आयज मतदानाची गरज आसा. मतदान साक्षरतेची गरज आसा. कित्याक हे भुरग्यांक आयज हे हितून पॉलिसीन म्हणिल्लें आसा की क्रिटिकल थिंकींग भुरग्यान चिंतपाक जाय लोकशाही कितें आनी कशी हाचेर विचार करून आपले मत किंवा फुडें वचपाक लोकशाहीक आपलो योगदान दिवपाक जाय की नक्की मतदान साक्षरता हितून खूब कितें करूं शकता हे धोरणान. म्हणजे जी लास्टाची जी 4 वर्सां आसात ताच्या नंतर इमिडिएटली ते विद्यार्थी आसा ते वोटर्स आसतले. Voters आसतले. 18 वर्सांचे जातले. हय. सो तो पर्यंत ह्या लास्ट निमण्या 4 वर्सांनी ह्या तांच्या शिक्षणाच्या बेस तयार जातली आनी खूब बरे तरेन ते क्रिटिकली विचार करूंकय शकतले आनी आपलो निर्णय घेवंक शकतले शकतले. आनी स्वता फक्त मत मारपा पुरते मर्यादीत दवरनासतना आपले विचारय आनी स्वताचे म्हणणे मांडूंक शकतले. हय. पयलीं शिक्षण धोरणान कितें आशिल्ली 2 11वी 12वी. सो राज्यशास्त्राचो फक्त दोनूच वर्साच्या भुरग्यांक मेळटालो. पण हे आतां स्पेशली 4 वर्सां खातीर तर खास करून हें करूं शकतात. सो म्हणजे डिटेलानय शिकूंक शकतले आनी ते कंटिन्युअस जातले. आनी दुसरो म्हटल्यार तुमी आयज इलेक्शन घेवपा खातीर मतदान घेवपा खातीर शिक्षक वर खूब राबतात काम करता हातूंत. हे पॉलिसीन अशें करूं शकता की तांचो खंयचो अणभव तांकां उपयोग करून ते एक्चुअल मॉक पोल आसा ते शाळांनी घडोवंक शकता की आयज आमी शाळा वेवस्थापन पळयत जाल्यार कॉलेजीन खूब विद्यार्थी कावन्सील आसता आनी हे शिक्षणा अंतर्गत ते प्रत्यक्षाक शाळा घडोवन हाडूंक शकता. जे स्टुडंट कावन्सील जाता ते एक्चुअल डेमोक्रेसीचेर लायव्ह कशें थंय घडोवन करपाक शकता. ह्या पद्दतीन तांकां शिक्षण दिवपाक शकता ते. म्हजो निमणो प्रश्न तुमकां म्हणजे ह्याच तुमच्या जापी किंवा तुमच्या मताक धरून तो म्हणजे शिक्षक कशे तरेन हातूंत भितर आपलें योगदान दिवंक शकता. म्हणजे फक्त पाठ्यक्रम किंवा अभ्यासक्रम सोडून किंवा ज्यो ठरयिल्ल्यो ज्यो को करिक्युलर एक्टिविटीज आसात त्यो सोडून आनी खंयच्या मार्गांनी शिक्षक आपली जापसालदारकी म्हणून किंवा स्वता जावन ह्या मतदारांच्या साक्षरते खातीर किंवा ह्या प्रोसेसांक योगदान दिवंक शकता. हय. शिक्षक हो भुरग्याचो सर्वांगीण विकास करपाक खूब योगदान करता. त्या खातीर तुमी NCERTचें पुस्तकां पळयलें की शिक्षकांक कशें शिकयचें एक खास करून टिचर्स गायड म्हणून पेज आसता. दुसरें म्हळ्यार शिक्षकाक भुरग्यांक शिकोवपाक वेगळे तरेन योग्य ते तरेन तांकां ट्रेनींग दिली गेली वता. म्हाका खास करून सांगन दिसता की जे मतदार साक्षरतेचो जर जे विजन आसा ते फुडें वतलो जाल्यार हो एक करिक्युलम विशय जे BEd लेवल आसा तांचेर तांकां एक मॅन्डेटरी करपाक जाय.
शिक्षक सगळे कडेन आसता. तो स्कुलानूय शिक्षक आसता आनी भायरूय वयतरी शिक्षकूय आसता. तो आपल्या कर्तृत्वान खूब भुरग्यांक मुल्यांचें शिक्षण दिवपाक शकता आनी ती आयज आमच्या देशाक गरज आसा. ही लोकशाही तो सांबाळटली. आयज आमच्या संविधानान सांगला खूब मुल्यां सांगता. ती मुल्यां कशी आमी प्रत्यक्षाक घडोवन हाडूंक शकता ते म्हणल्यार तातूंत शिक्षक. तो शिक्षक स्वता कृती करून स्वता एज अ रोल मॉडेल जावन भुरग्यांक ताचो एग्जाम्पल सेट करूं शकता. मतदार साक्षरताय क्लब जो आसा ताचे विशीं आमकां म्हायती दियात. हय, मतदार साक्षरता क्लब दॅट इज इलेक्ट्रोल लिटरसी क्लब हो शिक्षण संस्थांनी खूब योगदानाचें काम करता आनी हो एक स्वीप उपक्रमाचो भाग. म्हाका ह्या खातीर आमच्या निर्वाचन आयोगाची खूब तोखणाय करीन दिसता की तांच्यांनी डेमोक्रेसी लोकशाही प्रत्यक्ष स्कुलान व्हरपाचो यत्न केल्लो आसा आनी लोकशाही कशी साकारतात कशी घडयता हाचो उपक्रम स्वीपाच्या द्वारे स्कुलान राबिल्लो आसा. इलेक्ट्रोल लिटरसी क्लब हो लर्नर सेंटर. तातूंत भुरगीं चड वांटेकार आसता. इलेक्शन कमिशनाच्या गायडलायन आसून एक नोडल ऑफिसर आसता किंवा 2 आसता ते शिक्षक आसता. तांचे सकयल स्टुडंट एम्बेसेडर आसता. आमच्या गोंय विद्यापीठाचे सर्वेश आनी बाय कविता ही स्टुडंट एम्बेसेडर आसा आनी हांव नोडल ऑफिसर. तशेंच स्टुडंट एग्जिक्युटीव कमिटी आसा ती स्टुडंट निवडटात. सो पूर्ण हो क्लब आसा एक्टिविटी आसा ते स्टुडंट थारयता. हेच्या अंतर्गत आमी लोकशाहीचे जागृताय हाडटा. ती म्हळ्यार तांकां नोंदणी कशी करप, कोण खंय नोंद करून घेतात आनी तांच्यांनी मतदार वळेरी कशी जाता. सपोज आयचो तरणाटो खूब सोशल मिडियाचे सक्रीय आसता आनी शिक्षण म्हळ्यार तांकां शिक्षक संस्थांनी संगणक कंप्युटर एड्युकेशन तांकां दिलें वता. दोनाचो ताळमेळ तो सारको जालो जाल्यार एक तर बरें कितें घडपाक शकता. जे आमकां खबर, जे व्हडल्या लोकांक खबर नासता, बुजुर्गांक, तांकां जे तरणाटे घडोवन काडूंक शकता की आयज सोशल मिडियाचे कंप्युटराचें इतलें ज्ञान तांचे भितर आसा आनी तो ह्या माध्यमाचो एक बरे उपयोग करून घेवपाक शकता. ती शिकलीं ती तांच्या घराच्या लोकांक शिकोवंक शकता. आयज तुका खंय वयची गरज ना. आयज सगळे ऑनलायन प्लॅटफॉर्मार सगळे एवेलेबल आसा. खास करून इलेक्शनाचे हितून एक पोर्टल केल्लो आसा इलेक्शन कमिशनान. तातूंत आमी कितें करता, आमी आयज प्रत्येक युनिवर्सिटीच्या कॉर्नरांनी तांच्यो त्यो लिफलेट दिल्ल्यो आसा त्यो लायिल्ल्यो आसा आनी आमी अपील करता की तुमी हे लिफलेट पळयात आनी कितें तुमकां तुमचें नांव, तुमचें एपिक कार्ड नोंद करून घेयात आनी तुमचें अपडेट करेक्शन आसल्यार तशेंच फुडलो ताचो प्रसार करतात. आयज स्कूल म्हटलें की आमचे भितर CCA आसा, कंटिन्युअस इवॅल्युएशन. हो उपक्रम ह्या CCA खूब लाभदायक आसा. कित्याक आयज तुमी पळयलें की मार्क्स फक्त करिक्युलमाच्यो पाठ्यार पुस्तकाच्या सिलेबसानूय मेळयले जायना. आयज को करिक्युलर एक्टिविटीचो तितलोच उपयोग आसा आनी हो स्विपाचो इलेक्ट्रोल लिटरसी क्लबाचो उपक्रम आसा तो खूब तरणाट्या युवा पिढीक आनी हे लोकशाहीच्या हिता खातीरचो आसा. ओके. आयचो टॉपीक औपचारीक शिक्षणात मतदार साक्षरता म्हणजे भुरग्यांच्या मदें खास करून जांचें वय सुद्दां म्हणजे मतदानाचें ना त्या एजीच्या साकून तांकां मतदार साक्षरते विशीं किंवा पुराय प्रक्रिये विशीं माहिती दिवप, ताका लागून तांचो बेस खूब फावंडेशन खूब बरें जातलें. ह्या विशयाचेर तुमी आमकां विस्तारान म्हायती दिली. आमच्या जे ऑडियन्स आसात, दर्शक आसात, तांच्या प्रस्नाच्यो जापोय तुमी दिल्यो आनी आमचे जे दर्शक आसा जे घरा कडल्यान आमकां पळयतात तांच्या मदें खूब बरी म्हणजे जागृताय करा सारकी तुमी म्हायती दिली. त्या खातीर तुमचे बी आनी गोंय विद्यापीठाच्या लायब्ररी सायन्स आनी पॉलिटिकल सायन्स विभागाचे जे विद्यार्थी आयला तुमच्या सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. नमस्कार.